आमी सध्या आसा पणजी म्युनिसिपल गार्डन हांगा आनी हांगा सकाळी 10-10:30 वरांचेर हांगा एक पोन्ने जे झाड असले, गार्डनाच्या फाटल्या एरियन जे झाड असले पोन्ने झाड, ते सकाळी 10-10:30 वरांचेर पडले आनी त्या टायमार हांगा एक चली रोड क्रॉस करून वताले. त्या टायमार ते झाडाच्या मदीं आले आनी तेजेर झाडाचो कांय फानी अशे पडले आनी ताका कांय इंजरीज जाल्या. हांगासर जे लोकल्स आसले तेंच्यांनी सांगले की ताका तकलेक मार लागला आनी मागीर 108 आपयली आनी ताका जीएमसीन व्हरपाच्या टायमार एम्ब्युलन्सानच ते मातशी शुद्धीर आयली अशें म्हणटा आनी ताका जीएमसीन व्हेले, जीएमसीन व्हेला ताका आनी तेजेर सध्या उपचार चालू आहा. फायर ब्रिगेड आयली, तेंच्यांनी जे झाड आसले ते कांयशे कट केले आनी रोड सध्या क्लियर केला. हांगा एक टॅक्सी आसली, आर्टिका टॅक्सी आसली, तेजेर झाड पडले आनी ग्लास जो आसा तो फुटला. आमकां हांगासर कांयशे लोकल्स आनी हांगासर काम करपी लोक मेळ्ळे. तेंच्यांनी सांगले की पणजी स्मार्ट सिटीचें जें काम चालू आसलें त्या कामा खातीर खुबश्या झाडांच्या मुळांचेर इफेक्ट जाला. त्याच गजाली खातीर खुबशी जी पोन्नी झाडां आसा ती पडपाची सुद्दां चान्सीस आसा अशें हांगासरले लोकल्स म्हणटा. जय हिंद साथियों, मेरा नाम है नजमुल हसन. ये काफी पुराना झाड़ था और ये गिरने की वजह से यहाँ से एक लड़की गुजर रही थी, उसके ऊपर वो इस झाड़ की चपेट में आई और उसको हॉस्पिटल ले जाया गया है। बस लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे पणजी शहर के अंदर काफी सारे ऐसे पुराने पेड़ हैं जो गिरने वाले हैं और उन पेड़ों की वजह ये है कि यहाँ पे रोडों को जो खोदा जा रहा है उसकी वजह से पेड़ों की जड़ें कटने की वजह से वो कमजोर हो रहे हैं और गिर रहे हैं। तो मैं यही चाहूंगा कि इन पेड़ों को जो पुराने झाड़ हो चुके हैं उनको निकाला जाए और नए झाड़ लगाए जाए, क्योंकि यहाँ पे ये शहर है पणजी शहर जो गोवा का दिल है, यहाँ पर काफी पब्लिक जो होती है, स्टूडेंट भी होते हैं जो चल के जाते हैं, तो पुराने झाड़ गिरने का बहुत ज्यादा डर है। अगर उन झाड़ों को निकाला जाए और उनकी जगह पे नए झाड़ लगाए जाए तो बहुत बेहतर होगा।